Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. Road हायवेक जाला थंयच्यान सर्वीस रोडाक काय कांयच करूंक ना, हेंच्यांनी पळोवंकूय ना. हे आमी लास्ट टायम चवथी कडेन गणेश विसर्जना पुरती फुटपाथ करून घेतल्या, पूण हो जो आमचो हे आसा पळय सर्वीस रोड, हेका कोणूच पळयना अजून. उगव्याच्यान पळयला तुमी जाल्यार सारको डेंजर जावन येयल्लो आसा. आमची भुरगीं इस्कॉलाक वयता, आतां ते तो रोड आसा त्या इस्कॉलाक वयता, थंयच्यान भुरगीं जाणटेली बँकेक वयता. थंय इतली इतली फोंडकुलां पडल्या, पावसान रोड तो सगळो व्हांवन गेल्लो आसा, ते सगळे व्हाळाक सकयल माती गेल्या. ताका लागून ते कंपाऊंड वॉलय ना आसा, कंपाऊंड वॉल अर्दवट बांदून दवरल्या, ती फूल बांदूंक ना, ताका लागून ती माती सगळी व्हाळान वयता. तर ती म्हाजी इतलीच मागणी आसा सरकारा कडेन, आमकां सर्वीस रोड करून दिवपाचो. सगळ्या गांवाचे सर्वीस रोड केल्या, फक्त आमच्या तामोशानूच कित्याक सर्वीस रोड सांडला? तामोशा गवंडी वाड्यार दोनूय सायडीन सर्वीस रोड सांडला, त्याय सायडीन कंप्लीट करूंक ना, ह्याय सायडीन कंप्लीट करूंक ना. फक्त आमच्या पंचांक आश्वासनां दिता येयल्ल्या दिसा की आमी करता करता, केन्ना करता? हांव एमयूआराच्या इंजिनियरा कडेन स्वता गेलो, हांगा काम चालू आसलें तेन्ना. तेणी म्हाका सांगलें लेबर घालता आपूण, करून दिता, पूण आजून काय त्या आश्वासनाची पूर्तता जाल्ली. हांगा काम चालू आसलें तेन्ना इंजिनियर, तेजे मेन इंजिनियर आसले, तेन्ना हांव स्वता उलयल्लो. म्हाका सांगलें, साहेब, तुमकां हे आमी फोर व्हिलर जावपा सारको सर्वीस रोड करून दितले म्हणून. फोर व्हिलर जावपा सारको रोड तुमकां हायवेक टच करून दिता म्हटलें, पण फोर व्हिलर सोडून घाल, पांय वाट जावपा सारकी सुद्दां वाट तेंच्यांनी दवरूंक ना. ह्या पावसान करता म्हणून सांगलें, अजून कितें हें करूंक ना. आतां पळय हांगा जॉबाक वयतात भुरगीं, इस्कॉलाक वयता, तांकां वचोंक वाट ना त्या सायडीन. हे सायडीन पळय हांगासर सकयल होणो घातलेलो आसा, ताका हॉट मिक्स करता म्हणून सांगलें, ते अजून कितें करूंक ना. आमी सांगून सांगून तांकां वाज येयल्ले, आतां कितें करूचें तेंच आमकां कळना. तेंचे खातीर जाता म्हणून इतलें एश्योरन्स दिवंक शकता तांकां. फकत चान्स जाल्लो सर्वीस रोड म्हणून तेंच्यांनी मागीर करता म्हणून सांगलें. लोकांची पयलींच गेल्ली आसा भाटां आनी त्या सर्वीस रोडा खातीर आनी तेंचे आसलेले वचप ना, तेच्या खातीर आमी कितें हें करूंक ना सर. हे रोड असो आसा न्हू कंप्लीट गांवांत आमकां वचोंक, ते सायडीन आसा सर्वीस रोड गांवांत वचोंक. जालें जाल्यार बरेंच जालें, तशें कितें केलें जाल्यार प्रोविजन करून. पूण हे पयलीं इमर्जन्सी हो रोड तरी आमकां करूंक जाय आसलो न्हू सर्वीस रोड तेंच्यांनी करून दिता करून दिता, अजून काय येन्ना करिना कितें.